नमस्कार. आमी सावड्डे मतदारसंघा भितर आसा. जो आमदार आसलो सावड्डे मतदारसंघाचो बांदकाम मंत्री आसलो दीपक पावसकार हेजे निवासस्थान, आनी जो गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणे आयज तेंचे घरा कडेन भेटी घेतली आसा. आनी संपूर्ण कार्यकर्ते जे आसा पावसकाराले हेंच्यांनी आयज रितसर असो भाजप प्रवेश केल्लो आसा. तसोच जी पल्लवी धेपे जी आसा खासदार म्हणून जी निवडणूक उबी रावली आसा भाजपाची, एका आपलो फूल टेक आसतलो. सावड्डे मतदारसंघांतल्यान जवळ जवळ 15,000ची लीड दिवपाचें काम जें आसा तें आपलें आसतलें अशेंय पावसकारांनी सांगलें आसा. प्रमोद सावंतान अनेक हांगा लोकांक प्रॉमीस केल्लें आसा की मायनींग जी आसा हो मायनींग बेल्ट आसल्या कारणान हांगा मेन प्रॉब्लेम आसा तो मायनींग लोकांचो आसा. आनी खाण वेवसाय जो डंप पॉलिसी आसा ती जाता तितली बेगीन हांगा खंय तरी चालीक लागतली अशेंय म्हणलें आसा. तशेंच पावसकाराक फूल सपोर्ट जो आसा तो सरकाराच्या वतीन हो दिल्लो गेल्लो वयतलो अशेंय तेणी प्रॉमीस केल्लें आसा. म्हणजे एकंदरीत आयज वातावरण पळयत जाल्यार सावड्डे मतदारसंघाक जो माजी आमदार माजी बांदकाम मंत्री हेजें हांगा खंय तरी एक स्ट्रॉंग अशें पोजिशन हांगा हितूंतल्यान दिसून येयल्लें आसा. आनी अनेक महिला आसतल्यो किंवा तेंचे बंधू आसतले किंवा पंच आसतले अशे काही पंच जे आसा तेंच्यांनी भाजपाक प्रवेश केल्लो आसा. दुसरे गणेश गांवकर डॉक्टर गणेश गांवकर जे सावड्डेचे आमदार आसा हेजे आनी आपले खंय तरी एक दोस्ती आसा अशें ते लोकांक सांगलें आसा. आनी खंय तरी विकासाच्या कामां संदर्भात किंवा बाकीचे जो डेव्हलपमेंट आसलो तेजे संदर्भात सावड्डे मतदारसंघाक खंय तरी एक मोठो तेंको उपलब्ध जातलो अशें तेणी हांगा क्लियर केल्लें आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर सावड्डे. 2017 आमदार जाले आणि आमदार जाल्या उपरांत ताजी आनी म्हाजी मैत्री जशी घट्ट जाली. आयच्या ह्या बैठकीक आमच्या मदीं दीपक आसा, संदीप पावसकर, बाकी पंच, एक्स जेडपी एक्स पंच खूब जाण, प्रेझेंट लोकप्रतिनिधी आनी पास्ट लोकप्रतिनिधी खूब मोठ्या प्रमाणात आसा. मोगाळ भयणीनो आनी भावानो, सगळ्यात पयली दीपक पावसकर हाजे खूब खूब आभार व्यक्त करता. हांवें धरलेले एक 10-12 जाणांच्या बरोबर हांव येतलो आनी वयतलो. तर हांगासर तुमी सगळेच जाण जाहीर सभेच्या रुपीन हांगासर रूपान हांगासर सगळे जाण जमल्यात. हांव थोडोसो खेद व्यक्त करता. दीपक बाबाली आई जेन्ना भायर पडली तेन्ना हांव 12 दिसांक येवपाक पावना. हांवें ताका 2दा फोनूय केलो. बाबा भितर सरना फुडें ताणें म्हटलें की म्हजे दिसेन तुका आई ओवाळयलो, म्हाका याद जाली ती. आतां संदीपाकूय याद करतालो. आनी हांव सगळ्यांच्या आशिर्वादान आमी हांगासर पर्यंत पावले. आयच्या प्रमुख विशया कडेन हांव येता. आतांच विशय फाटलो 2-2.5 म्हयने जाले चलतालो. दीपक पावसकर एक सांगता, ताजे आनी म्हाजे केन्नाच म्हणजे इलेक्शनाक तो भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधात जरी रावलो इंडिपेंडंट, ताजे आनी म्हाजे केन्नाच म्हणजे मातूय वाजलें ना. तेणी म्हाका कितें म्हणून काय हांवें ताका कितें म्हणून तुमी भाशण जाल्यार काडून पळोवंक चुकून सुद्दां म्हणूंक ना. म्हणजे हांव सावड्ड्यान सुद्दां येयलो आसा विरोधकाचेर कोणाचेर कितें म्हणून, पण दीपक पावसकराचेर चुकून सुद्दां एका उतरान केन्नाच म्हणूंक ना, काडून पळयता. अदरवायज हांव त्या मतदारसंघात आणि त्या मतदारसंघात गेलो जाल्यार त्या आमदाराक दवरिना, हांव धुवून येता. धुवून येता, हांव दवरिना. समज कारण एक सांगप म्हणजे हांव तो पॉलिटिशियन म्हणण्या पेक्षा सगळ्यात बरो मनीस, निव्वळ बऱ्या मनाचो मनीस. ताका काडीचोय स्वार्थ ना. स्वार्थ आसलो जाल्यार मनीस वेगळ्या पद्दतीचो आसता. काडीचोय स्वार्थ ना. हांवें पळयला ताका फाटलीं 5 वर्सां. म्हणून सांगता हांव लोक कल्याणार्थ म्हणजे आपल्या कडल्यान लोकांचें जर बरें जाता आसत जाल्यार तितकें बरें करीत रावप हें तेच्या मुळात मनांत विचार आनी लोकांचें केलें. एनी हांव ही हॅज अ ब्रायटर फ्युचर जशें आमी म्हणटा. एक गजाल तेणी तो सांगून मेकळो जालो, गणेश भवन हांव मेळ्ळो, आमच्या दोगांयचें जुळ्ळें, सँडवीच म्हाजो. हे सगळे हेंचे जुळटा आनी सँडवीच मदीं केन्ना केन्ना म्हाजो जाता. पण एक बरी गजाल आसा, हांव परत एकदा ताका म्हाज्या बरोबर म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर तुमच्या सगळ्यांचें हांव खूब खूब स्वागत करता, मनांतल्यान स्वागत करता. एक गजाल क्लियर आसा, तुमचें जेन्ना जेन्ना कितेंय काम आसतलें म्हणजे तें स्वताय तो म्हाजे कडेन तें घेवन येवपाक शकता. कांयच हरकत ना. तुमी सगळ्या जाणांक हांव वेलकम करता. जेन्ना तुमकां गरज आसतली तेन्ना तुमी दीपक बाबाच्या बरोबर सगळे जाण म्हाजे कडेन येवपाक शकता. तुमकां जाय तेन्ना ज्यो 2-3 गजाली मुद्दामून मांडल्यो प्रामुख्यान आमी सगळे जाण मायनींग डिपेंडंट लोक, म्हाका तेजेर 1-2 मिनटां उलोवपाचें अशें दिसता. मायनींग लीज ऑप्शन जाली णव तितूंतले आमी 5 ऑप्शन लेटर दिले, तितूंतले एक मायनींग सुरू जालें. पण जे सदोदीत काही लोक जे आहा पळय न्हू, हे कसो तरी आडमेळा धोरण हाडचें ह्या धोरणांतल्यान इलेक्शन कमिशनान कंप्लेन केली. अदरवायज शेजा मायनींग इतक्यान फूल फ्लेज सुरू जातलें. दुसरें डंप पॉलिसीची लेटर्स आमी इतक्यान डिस्ट्रिब्यूट करता आसतले. डंप पॉलिसी आमी कामाकूय लागतले आसले. पूर्ण पॉलिसी रेडी जाली. फर्स्ट फेजींतली 12 लेटर्स दिवपाच्या वाटेर आशिल्ली. आमी जून म्हणजे इलेक्शन जावच्या पयलीं ती
सुरू जावपाची इतक्या हेजेरी उरले पण तरी परत ह्याच इलेक्शन कमिशनाच्या कंप्लेनी खातीर ती आडमेळ्या उरले पण एक एश्युरन्स दिता म्हणजे काल जरी आमचे अमित भाई शाह हेंच्यांनी म्हटलं की 2 वर्सांनी फूल फ्लेज चालू जातले हांव 2 वर्सां फूल फ्लेज म्हणजे पयलीं जशें चलतालें तशें पण ताज्याय पयलीं आमी मायनींग जें आसा पयलीं ऑलरेडी सुरूय केलां डम पॉलिसीचे आतां जर आमी सगळी लक्ष दिली जाल्यार फुडल्या वर्साच्यान म्हणटा तशें सुरळीत रित्या जितके डम्प्स आसा ते जर आमी आत्तां पळयत जाल्यार फुडलीं 10 वर्सां मायनींग चलतलें डंपांतल्यानूच इतक्या मोठ्या प्रमाणांत डम्प्स आमच्या कडेन आसा म्हणजे मायनींग एक्च्युअल एक्सट्रॅक्शन जरी केलें ना जाल्यारूय आसा उरता उरलो हॅलो उरता उरलो तुजो हाजो विशय आपल्या ट्रका तुजो हेजो ग्रीन सेस तुमी 50 रुपया कितें तरी भरलेले आसा आनी तो कमी रिड्यूस करून दिवपाचो 100% सगळ्या जाणांक 100% लोकांक तेजो बेनिफीट मेळटलो हेजे हांव एश्युरन्स दिता थोड्या जाणांक ते मेळयले थोड्या जाणांक मेळोनासले पण 100% लोकांक तो बेनिफीट मेळटलो जो कंटिन्यू आसा तितकोय तो बेनिफीट मेळटलो उरता उरले तेणी आपल्या स्टायलीन ते बंद कर पीन कार्ड ती अमरीश भैया ते पळय पीन कार्ड जाल्यार ऑफ कर म्हाज्या पेक्षा व्हडला आवाज जाता दुसरी गजाल तेणी आपल्या 5 मिनटाच्या भाशणांतल्यान पुराय मतदारसंघाचो आढावो घेता आसतना ताका जेनूच प्रश्न खबर ना न्ही मागीर ते प्रायवेट फॉरेस्टाचे आसूं टुरिजमाचे आसूं किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचे आसूं सातत्यान म्हणजे हाल्ली 1.5 म्हयन्या पयलीं तो म्हाका मेळ्ळो तेन्नाय बी थोड्या जाणांचे प्रश्न तो म्हाज्या कडेन घेवनूय आयलो ताका जाल्यार सद्या कोर्ट चालू जाला कोर्ट सोंपल्या उपरांत ते विशय हांव जाग्यार उडयता त्या ती सांगलें पुराय मतदारसंघातले विशय सगळ्यांचे 100% जाग्यार उडयता तुमचो सगळ्यांचो तेंको आमी म्हणटा तसो मोदीजीक 3रे फावटी प्रधानमंत्री करपाक जाय हांव सगळ्यांत तेजें अभिनंदन एकाच खातीर करता की विदावट एनी कंडिशन म्हणजे पुराय आपलो तेंको मोदीजी प्रधानमंत्री जावपाक डिक्लेअर केल्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेजें खूब खूब अभिनंदन नेटान ताळयो मनीस जर स्वार्थी आसत न्ही म्हाजें कितें काय म्हणून पयलीं हांव सदांच सांगता म्हाजें कितें काय म्हणून तो म्हाका मेळ्ळो तेन्नाय तेणी सांगलें तूं तर म्हाजें कांयच ना म्हणून आपूण डायरेक्टली म्हणलो लोकांक सांगूय शकता म्हाजो तेको मोदीजी खातीर आनी तुज्या खातीर भारतीय जनता पार्टीक आसा म्हणून बट फक्त तूं लोकांचे कडेन तें तूं पळय म्हणून ह्या शब्दांत सांगलें आपलें कांयच ना म्हणून एका उतरान आपलें कसलेंच काम तूं करिना जाल्यार जाता बट आपले जे लोक आहा त्या लोकांचेच कितें तें तूं पळय आनी तांकां तूंच कितें तें सांग ती सांगलें आनी हांव तुमकां इतकें एश्युरन्स दिता की तुमी म्हणजे हांवें जशें म्हटलें म्हाजे कडेन येवपा खातीर ऑलवेज तुमी वेलकम आसा दीपक पावसकाराक घेवन तुमकां जाय तेन्ना तुमी म्हाजे कडेन येवं शकता आयज व्हडा संख्येन तुमी हांगासर जमले दीपक पावसकारान मोदीजीचें सरकार परत येवपा खातीर मोदीजी 3रे फावटी प्रधानमंत्री जावपा खातीर गोंयांतले 2य सीट म्हाज्या नेतृत्वाच्या सगळ्या निवडून येवपा खातीर जो आपलो तेंको दिलो ताज्या बद्दल हांव तेजे खूब खूब आभार मानता तुमचेय सगळ्यांचे आभार मानता आमी सगळे जाण एकसंध रावन फुडल्या 3 वर्सां जायत्या मोठ्या प्रमाणांत आमी विकास करपाक शकता आनी अशाच पद्दतीन जे सदोदीत जे बरें सरकार आसा ताका तेंको दिवप हें आपलें काम आसता आनी सातत्यान तें केलां म्हणजे तेज्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळांत ताका एकूय मनीस गाळीच वचलो ना खरेंच ताका एकूय मनीस गाळीच वचलो ना तसो डायरेक्टली खूब जाणांक पॉलिटिशनाक गाळी खावत आसता आमदार म्हणटा वेगवेगळ्या पद्दतीन आसता तूं डायरेक्टली ह्या म्हाका काय हरकत ना वेगवेगळ्या कारणां खातीर वेगवेगळ्या जाणांक पण दीपक पावसकाराक अशा पद्दतीन कोणूच वायट करचो ना म्हणून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की ज्या व्हडा उमेदीन तुमी सगळे जाण हांगासर आयले तुमचो लिडर दीपक पावसकार आनी जो तेंको दिला भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक पल्लवी डेंपो निवडून हाडपा खातीर आनी दिवटींतल्यान श्रीपाद भाऊ निवडून हाडपा खातीर तुमी सगळ्यांनी येता त्या 7 तारखेक कमळाचो बटन दाबचो ते भायर पल्लवी डेंपोक आनी श्रीपाद भाऊ निवडून हाडपाक तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसो तुमचो सगळ्यांचो आदार आसो दीपकाची आनी म्हाजी मैत्री पयलीं आसली आतांय आसा फुडेंय आसतली आनी ताकाच लागून तुमी सगळे अशेंच तेज्या फाटल्यान भरभक्कम उबे रावचे हेंय बी तुमकां तितल्याच मोठ्या प्रमाणांत सांगता आनी हांव परत एकदा भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आसत किंवा म्हाज्या वैयक्तीक आसत हांव तेजे खूब खूब आभार मानता कारण विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम इतक्या बेगीन सहसा कोण एग्री जायना हांवें परत करता तें सहसा कोण एग्री जायना जो निव्वळ जेच्या मनात कांयच नासता पयलीं तोच मनीस एग्री जावपाक शकता आनी ताज्या उतराचेर तुमी इतक्या मोठ्या प्रमाणांत जमले
तेजेर आशिल्लो प्रेम, तांकां आशिल्लो रिस्पेक्ट ह्या उपरांत तुमी सगळे जाण जमले त्या बद्दल हांव तुमचे आभार व्यक्त करता. तुमचो तेंको ह्या निवडणुकेक भारतीय जनता पार्टीक मोठ्या प्रमाणात तुमी सगळ्यांनी करचो इतकेंच सांगता आणि चड न उलयता. उमेदवारीन हें एक आमकां उदाहरण तेणी सिद्ध करून दिल्लें आसा. जगा भितर नारी खंयच फाटल्यान ना आनी नारी म्हणजे महिला ही फुडें वचपाक जाय. आनी म्हाका दिसता मॅडम पल्लवी धेंपो निवडून येतली डेफिनेटली, कित्याक आमी आमच्या मतदारसंघांतल्यान तुमकां खबर आसा आमचो सावथ गोवा आनी आमचें गोंय कितलें धाकटुलें आनी सगळे आमचे गोंयचे लोक जे आसा एकमेकाक संपर्काक आसता. आनी तुमकांय खबर आसा कितल्या हजार मतांनी आमचे मुख्यमंत्री सांगतात मोठ्या लिडान आमचो कॅन्डिडेट निवडून येतलो. पूण आमचें काम जें आसा खारीचो वांटो, जे रामायणाक खारीन वांटो घेतलेलो तो आमचो वांटो आसा. आमी कितें पूण मोठे न्ही सगळे आमी, पूण आमचे 15,000 प्लस सावड्डे मतदारसंघांतले लीड आमी मॅडम पल्लवी धेंपो दिवपाक जाय. आनी आमी डेफिनेटली तुमच्या सगळ्यांच्या ह्या सहकार्यान आयज जे आमी पळयता आमच्या मतदारसंघाच्या 7 पंचायतींतल्यान जो भारतीय जनता पार्टीक आनी मॅडम पल्लवी धेंपोक जो प्रतिसाद मेळटा, जो पाठिंबो मेळटा आनी तेंचे मॅडम पल्लवी धेंपोचे वांगडे जे पळयत जाल्यार खरेंच बरें आसा, प्रेमळ वांगडें आसा. आनी डेफिनेटली जी आमची मतदारसंघाची नॅशनल लेवलाचेर जी केंद्र सरकाराच्या हातीक जी कामां आसा, जे विशय आसा ते विशय फुडल्या येणाऱ्या 5 वर्सांक सुट्टले. आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत माझे मित्र आणि हांव खरेंच तेंचे बद्दल म्हाका अभिमान आसा. कित्याक हांव इंडिपेंडंट गेल्लो तो काही कारण आसुल्लें, पूण म्हाजेर ते केन्नाच रागार जालें ना. जेन्ना जेन्ना हांव म्हाज्या मतदारसंघाच्यो फायली तेंचे कडेन व्हरता, जी कामां व्हरता, जी पेंडींग आसा ती कामां व्हरता. आयज सुद्दां म्हाजी आमचे आमदार गणेश भाऊ गांवकर हेंची भेट करून दिली. आनी भेट करून दिता आसतना आमदार तरी म्हाजे जुळटा आनी मुख्यमंत्र्याच्या मध्यस्थी म्हाजे सामकें आनी जुळिल्लें आसा. आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां काही चिंता करपाची गरज ना, आमचो आमदार गणेश भाऊ गांवकर आमचें काम व्हरतलो. पूण जालें ना जाल्यार तुमी डायरेक्टली आपल्या कडेन येवपाक जाता. आपूण सगळीं जी कामां आसा फुडें व्हरतलो. आमच्या 7 पंचायतीचो आमचो विशय जो मोठो आसा म्हटल्यार आमचो ट्युरिजमाचो विशय जो मोठो आसा, वायल्ड लायफ सेंच्युरीचो विशय जो मोठो आसा, फॉरेस्टर कमिटीच्यो केसी 2014 साकून पेंडींग आसा. अशे विशय जे आसा ते साबार आमच्या मुख्यमंत्र्याक खबर आसा. आनी फुडल्या येणाऱ्या काळात संजीवनीचो विशय जो आसा, असो विविध फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे प्रायवेट फॉरेस्ट केल्लें आसा. कित्याक आमी कल्टिवेशन करून जिणे जगपाचे आमी शेतकरी वर्ग, आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान थंय प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून नेमणूक केल्ली आसा गुगलाचेर पळोवन. तेंय आमकां मदत करप. म्हणजे आमचे मुख्यमंत्र्याक कित्याक मुख्यमंत्र्याचो भाग जो आसा साखळे आनी आमचो भाग जो आसा एक भाग आसा. तेन्ना मायनिंगाचो जो आसा तोय विशय, आमचे ट्रक बंद आसा, ट्रकाचो जो टॅक्स जो सरकार कलेक्ट करता तोय आमकां फुडें माफ करपाक जाय. आनी 15 वर्साच्यो गाडयो स्क्रॅप करता आसतना आमकां मोठ्यान मोठी सबसिडी आमच्या मुख्यमंत्र्यान गोंय राज्याच्यान आमकां दिवपाक जाय, सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यान दिवपाक जाय. आयज आमी पळयलां भारतीय जनता पार्टीची माननीय प्रायम मिनिस्टर मोदीजींची सभा जाली. त्या सभेक मोदीजीन सांगिल्लें आसा आमी गोंया खातीर कांयच काम कमी करचें ना. तशेंच आमचे काल माननीय अमित शाहजी हेंनीय सांगिल्लें आसा. आनी ह्या सभेक 40,000 लोकांची गर्दी आसुल्ली अशें आमचे नेते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे केंद्रीय नेते आमच्या गोंयाक राखपा खातीर तेंचो पूर्ण पाठिंबो आसा. तेन्ना आमी सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीक आमी सपोर्ट दिवपाक जाय. आनी आमी आमच्या सगळ्या 7 पंचायतीच्या जनते कडेन आयज आनी फाल्यां आमकां 2 दिसांचो टायम आसा. 7 तारखेक वोटिंगाक आमी भारतीय जनता पार्टीक 15,000 प्लस हे लीड दिवपाक जाय. कित्याक आमी हे लीड दीत जाल्यार फुडें खंय तरी लीड वाडटा थोड्या मतांनी. ती लीडीक आमचो मोठो वांटो आसतलो. आनी तुमचे सगळ्यांचें स्वप्न जें आसा आमचे सावड्डे मतदारसंघ 7 पंचायती मोठ्या उमेदीन सगळीं कामां आमची जावपाक जाय. आनी आमची आर्थीक परिस्थिती जी भिसळ्ळ्या ती परतून जाग्यार येवपाक जाय. हांव येता आसतना डम पॉलिसी सिनेमांक सांगिल्ल्या बेगींतल्या बेगीन आपूण चालू करतलो. मायनींग रिस्टार्ट जे ब्लॉक डिमार्केशन जाल्या ते सुद्दां आमी चालू करतले. डेफिनेटली आमचे रमाकांत बाब, आमचे प्रदीप बाब आदले झडपी, आमचे संतोष बाब 25 वर्सां सरपंच आसले. अशे सावार हांगसर सगळे म्हणजे हांव सगळ्यांची नांवां घेता म्हणल्यार सराक टायम जातलो.